गोवा फायट कोवीड 19 आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सान परत एकदां तुमचें सगळ्यांचें स्वागत करता. काल गूड फ्रायडे आनी बाकी विशय खूब मोठो कांय नाशिल्ल्या कारणान काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवना हांवें. आज खास करून व्हिडियो कॉन्फरन्सींग माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी, home minister Shri Amit Shah, health minister हर्षवर्धनजी, संरक्षण मंत्री आनी यांच्या सगळ्यांच्या बरोबर देशांतले सगळ्या राज्यांचे मुख्यमंत्री हे सगळे जाण व्हिडियो कॉन्फरन्सिंगान आशिल्ले. योगायोगान 15 जाणांक उलोवपाची संदी मेळ्ळी. ऑलमोस्ट 3.5 वरां ते 3.75 वरां ही व्हिडियो कॉन्फरन्सींग चल्ली आनी व्हिडियो कॉन्फरन्सिंगांतल्यान वेगवेगळ्या राज्यांनी सद्याची कोवीड 19ची परिस्थिती कितें, सद्याचे लॉकडावनची स्थिती कितें आनी प्रत्येकाचो लॉकडावनचेर व्यू कितें. आमी ताज्या पयलींच आमकां रायटिंगान जो आमचो व्यू धाड म्हटलेलो, आमी ऑलरेडी व्यू जो आसा हो आमचो व्यू आमी धाडून दिल्लो. आमी 30 तारखे पर्यंत लॉकडावन हें सजेस्ट केलां. राज्याचे विमान सेवा बंद आसची, रेल सेवा बंद आसची, बाउंड्रीज बंद आसच्यो निदान 30 तारखे पर्यंत तरी. राज्यात आतां पर्यंत कोविडाच्या बाबतींत कंट्रोल सहकार्यांत आमची medical team, doctor Edwin Gomes आनी बाकी तेजी पुराय टीम जी कोवीड हॉस्पिटलान काम करता, पुलीस यांच्या सगळ्यांच्या सहकार्यात खूब मोठ्या प्रमाणात आमी कंट्रोल दवरपाक शकला. सातांतलो एक पेशंट परत नेगेटीव आयलो, 6 पेशंट आसा. 6तल्या 4 जाणांच्यो टेस्ट आज सेकेंड टेस्ट परत एकदां करपाक घेतला. ताज्या रिजल्टाचेर डिपेंड आसा ती टेस्ट जाल्या उपरांत आनी ताज्या उपरांत आमच्या कडेन परत 2 पेशंट उरतले. तरी हे सगळ्या फाटभुंयचेर आमी सजेस्ट केलां की गोंयान पूर्ण लॉकडावन हे 30 तारखे पर्यंत आसचें. खंयच्याच पद्दतीन रेल्वे, विमान सेवा आनी रोड सेवा ह्यो सुरू जावच्यो न्ही. ज्या पद्दतीचो आतां फक्त इंटरस्टेट गुड्स व्हिकल आसा होच मुवमेंट जावचो, ताज्या व्यतिरिक्त कसलोच मुवमेंट जावचो न्ही. आजुनूय सुद्दां आमी कोणूय जर एंट्री करता आसत जाल्यार फक्त म्हणजे खूब लिमिटेड ऑन मॅडिकल ग्रावंडाचेरूच फक्त एंट्री दिता. ते बी एक तर तांकां पूर्ण वेळ होम क्वॉरंटायन नाजाल्यार गव्हर्मेंट क्वॉरंटायन सेंटरान दवरता. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी कदाचित फाल्यां किंवा परवां राष्ट्राक संबोधन हे परवां करतले आनी नॅशनल गायडलायन परत एकदां म्हणजे खंयच्याच आनी सगळ्या मुख्यमंत्र्यांची एक गोश्ट कन्फर्म आशिल्ली की सांगता आसतना की सेंट्रली गायडलायन आसची, वेगवेगळ्या राज्या खातीर वेगळें आसचें न्ही, जेणे करून कन्फ्युजन क्रिएट जावपाक जायना. तेजेर सगळ्यांचें एकमत आशिल्लें आनी त्या खातीर तेंच्यांनी परत एकदां म्हटलां की गायडलायन जी आहा ही सगळ्यांक सारकी आसची, म्हणजे खंयसरूच ती चेंजीस आसची न्ही, हेजेर एकमत जालां. त्या खातीर म्हाका दिसता की योगायोगान परवा पर्यंत तांच्यांनी म्हटलां की सोमार दीस पर्यंत परत एकदां सेंट्रल गायडलायन फुडल्या 15 दिसां खातीर ही सेंट्रल गायडलायन येतली. तातूंत काही प्रमाणांत relaxation within the state economical activity खातीर हें रिलॅक्सेशन आसूं येता. म्हणजे ज्या पद्दतीची सेंट्रल गायडलायन येता त्या पद्दतीची गायडलायन ही थोडीशी आनिकूय कडक ही आमच्या राज्यांत आमकां पाळपाक जाय. हें आमच्या आरोग्याच्या हिताच्या नुसार खूब गरजेचें आसा. गोंयचे लोक सगळे आयज पर्यंत सहकार्य करीत आयल्या, हाज्याय फुडें सहकार्य करतले हाजी अपेक्षा दवरता आनी सगळ्यांनी सहकार्य करचें अशें सगळ्या लोकां कडेन मागता. 30 एप्रील पर्यंत आनीक थोडीसो आमी कळ सोंसप हें गरजेचें आसा. हें सगळें करता आसतना आमी म्हटलां की एक्चुली 15 तारखेच्यान मोस्टली गव्हर्मेंट ऑफिसीस आनी ते सुरू जातली, पण आमी मेजर ऑफिसीस ही सोमारच्यान सुरू करपाचें तशें ठरयलां. त्या खातीर गव्हर्मेंट ऑफिसांनी मेजर जे जे काम करता तेंच्यांनी सोमारच्यानूच येवपाक सुरू करचें. जरी मंगळार दीस पब्लीक हॉलिडे आसली जाल्यार तरी सुद्दां काही प्रमाणांत हेड ऑफ the departments आनी बाकीचे जे फिल्ड वर्काचेर ना तांच्यांनी सोमारच्यान काही प्रमाणांत येवपाक सुरू करपाक हरकत ना. आपल्या ऑफिसान सॅनिटायज करून घेवप, आपलें ऑफिस क्लीन करून घेवप, कारण आमकां बुधवारच्यान थोड्या प्रमाणांत गव्हर्मेंट ऑफिसा लेवलाची कामां जी आसा ही सगळीं सुरू करपाची आसा. आमी सगळ्यो गव्हर्मेंटाच्यो ओपीडी म्हणजे primary health centre levels, district hospital, community health centre, rural medical dispensaries ह्यो बंद केल्ल्यो, बट येता त्या सोमारच्यान आमी ह्यो ओपीडी. लोकांनी घाई करच्यो न्ही. लोकांनी एकदम थंयसर म्हणजे आपली मेडिसिन्स उरल्या हाडपाची म्हणुनूय घाई करची न्ही. काही प्रमाणात जांकां फक्त मेडिसिन्स कलेक्ट करपाची आसता, कदाचित डायबिटीकची, प्रेशराची, हेंच्यांनी सांजची वचून कलेक्ट केल्यार जाता. जांकां एमर्जन्सी आसा तेणी सकाळची वयची. त्या पद्दतीचे आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान ऑलरेडी तांकां इन्स्ट्रक्शनूय दितलो की ह्यो ओपीडीज ज्यो आसा ह्यो सोमार दीस लेवलच्यान सुरू करपाच्यो. की primary health centre Goa medical कॉलेजची न्हू, परत हांव स्पश्ट करता, गोवा मेडिकल कॉलेजीन आमी आजुनूय बी ओपीडी आनीक थोडे दीस डिसिजन आसा. त्या खातीर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल गोवा मेडिकल कॉलेजीन फक्त एमर्जन्सी कॅज्युअलिटी आनी जर खुबूच एमर्जन्सी कोणाची सर्जरी आसत जाल्यारूच करता. त्या खातीर आत्ताच्या घडीक आमी ओपीडी जे सुरू करतले हे primary health centre, community health centre, district hospital, RMD, immunisation आनी एएनसी चेकअप जेंचे जेंचे आसा तेंच्यांनी सुरू सोमारच्यान सुरू करपाचें आमी ठरयलां आनी त्या बाबतींत सगळ्या लोकांक त्या पद्दतीची सेवा जी आसा मेळटली. म्हाजी रिक्वेस्ट आसा सगळे प्रायवेट हॉस्पिटल्स आनी डॉक्टर्स हांच्यांनी सगळी प्रिकॉशन्स घेवन, कारण खुबशे राज्यांतले लोक खूब दीस जाले, गेले 15-20 दीस जाले हे प्रायवेट हॉस्पिटलांनी बी आपली हॉस्पिटल्स विशेश करून गायनेक ही बंद दवरल्या कारणान बऱ्याच जाणांक प्रॉब्लेम जाला. तांकां ते डायरेक्ट तुमी गोवा मेडिकल कॉलेजींत चला म्हणून सांगता, कारण पूर्ण 9 म्हयने एकट्या ट्रिटमेंट घेतल्या उपरांत डायरेक्टली दुसरे कडेन धाडप हें योग्य न्ही. म्हाका खबर आसा थोडोसो स्टाफ शॉर्टेज बाकीचे सगळे प्रॉब्लेम आसा, पण राज्यांत आजुनूय कम्युनिटी ट्रान्समिशन ना. हो सगळो विशय लक्षांत घेवन परत एकदां आमच्या सगळ्या डॉक्टरां कडेन हांव विनंती करता की तांच्यांनी प्रायवेट हॉस्पिटल्स आनी आपल्यो ओपीडी ह्यो स्टार्ट करच्यो, बट एखादो तांकां डावटफूल पेशंट येयलो, डावटफूल कोण तरी दिसलो ज्याची ट्रॅवल हिस्ट्री आसा किंवा तांकां कोवीड 19आचे सायन्स सिमटम्स जर जाणवले जाल्यार तेंच्यांनी त्या पद्दतीचो पेशंट हो डायरेक्ट गोवा मेडिकल कॉलेजीन धाडपाक कांयच हरकत ना. तेंच्यांनी डायरेक्टली ताका गोवा मेडिकल कॉलेजची जी फ्लू ओपीडी आसा थंयसर धाडपाक कांय हरकत ना, तेंच्यांनी धाडचो अशी म्हजी तांकां रिक्वेस्ट आसा. आमच्या रिक्वेस्टाक मान दिवन तेंच्यांनी तेंच्यो ओपीडी ज्यो आसा त्यो सुरू करच्यो अशें म्हाका दिसता. आमी आमच्यो फिशींग एक्टिविटी परत एक आमी म्हणटा तशें ministry of the home affairs हेंच्या कडेन काल पर्यंत आमी डिमांड करीत आशिल्ले, कारण 30 ते 40 हजार लेबर हे जर आमच्यो बोटी परत लॉन्ची जर दर्यांत गेल्यो ना जाल्यार हे परत एक 2-3 दीस तांकां प्रॉब्लेम आशिल्लो, भायर आशिल्ले. त्या खातीर आमी रिक्वेस्ट केल्ली मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्साक, तेंच्यांनी आमची रिक्वेस्ट मान्य करून ह्यो सगळ्यो परत एकदां दर्यान वचपा खातीर एलाव केल्लें आसा. पूर्ण देशभर फिशींग एक्टिविटी हे म्हणजे आमी कंटिन्युअसली रिक्वेस्ट करीत आसले, हें करून तेंच्यांनी मान्य केलें, रेस्ट्रिक्शन घालून की खंयसरूच दर्यान गेल्या उपरांत दुसऱ्या बोटीचेर एकामेकांक मेळचें ना, दुसऱ्यांच्या संपर्कान येवचें ना, खंयच्याच बोटीच्या बाबतींत किंवा नुस्तें आसत किंवा आनी कितें आसत जाल्यार एक्सचेंज करचें ना, हाजी तांकां कंडिशनूय घातल्या. आनी आयल्या उपरांत सॅनिटायझेशन आनी बाकीचे सगळी कंडिशन्स आयल्या उपरांतूय फॉलो करतले ह्या सगळ्या पाटभुंयचेर तांकां एलाव केलें आनी फिशींग एक्टिविटी आयच्यान तांच्यांनी सुरू केली. आमी फिशींग एक्टिविटी जरी सुरू केल्या आसत जाल्यार आमी तें नुस्तें, आमचें म्हणणें की बाजारांत ज्या पद्दतीन नुस्तें विकता जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणांत सोशल डिस्टन्सींग सांबाळ्ळें वचना. त्या खातीर घराघरांनी आमी दुदूय विकपाक लागले, घराघरांनी आमी भाजी विकपाक लागले, घराघरांनी नुस्तें सुद्दां घराघरांनी विकपाक कांयच हरकत ना. त्या खातीर नुस्तें जें आसा हें घराघरांनी विकपाक सुरू करचें. त्या खातीर आमी फिशींग एक्टिविटी धाकटे लॉन्ची आसतले हांकां सगळ्यांक एलाव केल्या की तेंच्यांनी त्या पद्दतीचें नुस्तें ज्या विकपाक सुरू करपाक कांय हरकत ना. बऱ्याच जाणांची खंत आशिल्ली की आमी चिकन आनी मटन बंद केलें म्हणून. आमी बंद करता हें लोकांच्या हेल्थाच्या नुसार. आमी आमकां जाय लोक कितेंय मागीर उलयत आसतात आनी कितेंय आरोप करीत आसतात. शेवटी मुख्यमंत्री म्हटल्या उपरांत, सरकार म्हटल्या उपरांत लोकांच्या आरोग्याची काळजी आमकां आसा आनी जें सगळें वेरीफाय करून त्या खातीर आज आमी परत एकदां चिकन जें आसा हें कर्नाटक आनी केरळ ह्या 2 राज्यांतलें सोडून आमी सगळी कडल्यान चिकन, मटन, फ्रोजन चिकन आनी लायव चिकन हे सगळें एलाव करता वीथ सर्टिफिकेशन. तांच्यांनी सर्टिफायड जी आसा ती लेटर थंयसरल्या थंयसरल्या हेच्या कडल्यान हाडचें, येताना एंट्री पॉयंटाचेर ती सर्टिफिकेट्स पळयली वयतली आनी जर कोणा कडेन ती नासत जाल्यार थंयच्यान ते परत वयतले. ताज्या खातीर प्रत्येकान येता आनी ती सर्टिफिकेट हाडप हें गरजेचें आसा, तें हाडचें अशें म्हाका दिसता. सेंट्रल गव्हर्मेंटा लेवलाचेर आरोग्य सेतू ॲप हो लॉंच केला, जेणे करून त्या आरोग्य सेतू ॲपांतल्यान जितके पॉझिटीव पेशंट आसा हे अपलोड जातले आनी आमी सगळ्यांनी, आमी मोठ्या प्रमाणांत राज्यांत आरोग्य सेतू ॲप होय सगळी कडेन आमी आरोग्य सेतू ॲप सगळ्यांनी डावनलोड करचो म्हणून सगळ्यांक रिक्वेस्ट करतले. आमचे सर्वेक वचपी टीम आनी सोशल मिडिया लेवलाचेर तेजी लिंक ही सगळ्यांक धाडली वयतली. हें कित्याक आमी जेन्ना जेन्ना ट्रॅवल करता तर आमच्या सायडीक कोणी क्वॉरंटायन केल्लो आसत किंवा पॉझिटीव पेशंट आसत जाल्यार आमकां तेजो डिमार्केशन्स जे आसा हे त्या ॲपाचेर आमकां दाखयलें वयतलें. हो खूब म्हत्वाचो ॲप आसा, सेंट्रल गव्हर्मेंट लेवलाचेर तांच्यांनी हो लॉंच केला. सगळ्या राज्यांनी हो ॲप मोठ्या प्रमाणांत लॉंच केल्लो आसा. कालच्या मिटिंगेचे काही गजाली हांव मुद्दामून, म्हणजे कालची जी मिटींग जाली, हांव पयलेच फावटी काल आमचो वॉर रूम जो PCCF ऑफिसाचेर आमी डेवलप केला, हांव एक दीस म्हाज्याच ऑफिसांतल्यान काम पळयतालो, बट आमचे सगळे IAS आनी हेड ऑफ the department हे वॉर रूमच्यान काल पळयतालो. म्हण काल हांव मुद्दामून वॉर रुमान एटेंड रावन हांवें मिटींग रिव्यू मिटींग घेतली आनी त्या मिटिंगेनी एक वेगवेगळ्या सगळ्या ऑफिसर आमचे कंटिन्युअसली सकाळ पासून सांजचे पर्यंत ह्या वॉर रुमांतल्यान काम पळयता, सगळें मॉनिटर करता, सगळी प्रत्येक यंत्रणा जी आसा ही थंयसर परत सांजची रिव्यू घेतली आसा. आतां व्हडलेशे इशू उरूंक ना, बट थोडोसो प्रत्येक इशूचे आमी जे रिव्यू आमी घेता तितूंतल्यान आमचो जो स्टेटस कोवीड-19च्या बाबतींत आशिल्लो तो पयलो म्हणजे 3 एप्रिलाच्या उपरांत आमकां परत पॉझिटिव्ह पेशंट मेळोंक ना किंवा आमकां आतां सस्पेक्टेड पेशंट जे सारी पेशंट आसात किंवा ILI patient आसात तांकां आमी एडमीट करून वयता. आमी तांकां डावटफूल कोविडान धरिना, कारण तांकां डायरेक्ट कॉन्टेक्ट हिस्ट्री नासता, बट तरी सुद्दां आमकां जे सस्पेक्टेड दिसता तांकां आयजोलेशनान घालता आनी तेंच्यो टेस्ट केल्यो वता. बट टील नाव 3 एप्रिलाच्या उपरांत आमकां एकूय पॉझिटिव्ह केस ही मेळोंक ना. एवेलेबिलिटी ऑफ the mask मोठ्या प्रमाणांत गव्हर्मेंट लेवलाचेरूय केल्या वयतले, म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणांत NGO वेगवेगळे लोक हे करीत आसा. हाज्या फुडलो पिरियड हो मास्क घातल्या शिवाय भायर सरप हो आसचो ना. बाकीच्या राज्यांनी कंपल्सरी केला, फायन घालपाक सुरू केला, आमी अजून करूंक ना, बट आमच्याय राज्यांत आमी गरज लागली जाल्यार अशा पद्दतीचो निर्णय हो आमकांय घेवचो पडटलो लोकांच्या हेल्थाच्या नुसार. होय खूब म्हत्वाचो आसा. बट ते गव्हर्मेंट लेवलाचेर मिनिमम रेटीत सुद्दां मास्क विकतो दिवप हाजो विचार आमी केला. आमचे RDA department, women and child department, handicraft department, म्हणजे मास्क सेल्फ हेल्प ग्रुपा कडल्यान इंडिविज्युअल स्टीच करून घेवप मिनिमम रेटान आनी तो लोकांक मिनिमम रेटात एवेलेबल करून दिवपाचोय आमी ठरयला. हावस टू हावस सर्वे हाजी परत सेकेंड ट्रेनींग आज जाली. म्हणजे वेगवेगळ्या आयज उरलेले जे ट्रेनिंगेक पावूंक नाशिल्ले ते आयज वेगवेगळे ट्रेनिंगेक आयल्या. आनी जेंकां जेंकां अजुनूय हांव परत सांगता की जो जो कोणाक पयस खूब पयस असो दिसता आसत तेणी डायरेक्टली आपल्या डेप्युटी कलेक्टराक कॉन्टेक्ट करचो. डेप्युटी कलेक्टराक कॉन्टेक्ट करून तेजी चेंज जो आसा आपल्याक त्या जाग्यार नाका, आपल्याक आपल्या नियर बाय प्लेसीन घाल जाल्यार डेप्युटी कलेक्टराक आमी पावर दिल्या किंवा थंयसरलो जो कन्सर्न ऑफिसर आसा तोच तेजी ड्युटी चेंज करता. वेगळे कडेन ताका पणजे डायरेक्टरा कडेन वचून चेंज करपाची गरज ना. सगळ्यांनी सहकार्य करपाचें, म्हणजे जे जे टिचर्स, तलाठी हे सगळे आपल्या पर्यंत सगळे जाण आयल्या, एखादो दुसरो कोणी आसतलो, बट सगळ्यांनी सहकार्य केलां. आमकां खात्री आसा आयजूय आमी जेन्ना रिव्यू हांव विडियो कॉन्फरन्सिंगाच्या माध्यमांतल्यान पळयतालो, 7-8 राज्यांनी आतां पर्यंत आपआपल्या पर्टिक्युलर डिस्ट्रिक्टांनी हो सर्वे जो आसा हो अशा पद्दतीचो सर्वे फॉलो केला. म्हणजे राजस्थानान केला, मध्य प्रदेशान केला, काही डिस्ट्रिक्टांनी केला आनी तांकां खूब बरे रिजल्ट जे आसा मेळ्ळ्या. तांचें म्हणणें आसा की आमकां खंयसर आमकां ग्रूप टेस्टींग करचें पडटलें, खंयसर आमकां कम्युनिटी आयजोलेशन करचें पडटलें, खंयची एरिया आमकां ब्लॉक करचें पडटलें. आमकां गोंयांत ती स्थिती जरी नासली जाल्यार इन फ्युचर सांगून दिलो आमकां अशा पद्दतीचो ह्या सर्वेची मदत आमकां खूब मोठ्या प्रमाणांत फुडल्या 1 म्हयन्या 2 म्हयन्यांक आमकां जावपाक शकता. अदरवायज ह्याच सर्वेच्या आधाराचेर आमी गोवा हो कंप्लिटली सेफ झोनान आसा हें डिक्लेरूय करपाक शकतले. हो सर्वे पूर्ण जाल्या उपरांत हो सर्वे खंयसरूच कोणूच सर्वे करता तो कोणाच्याच घरान वयचो ना, दुसरी म्हणजे तो भायर रावतलो. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम कोणाक खंयसर सायन मारची पडची ना, कोणाचें म्हणणें की पॅन चेंज करचें पडटलें, गरज ना. तुमी फक्त जी इन्फॉर्मेशन दिता त्या एपाचेर टायप मारून घेतले, ज्या जाग्यार अपलोड करपाची ताका सिस्टम आसा, कारण ती ही सगळ्या सिस्टमींतल्यान ते ऑटोमॅटिकली तेंची सगळी डिटेल ट्रॅवल हिस्ट्री आसतली, सायन सिमटम्स आसतले. आमी हे लोकां खातीर करता. कोण म्हणटा आमी सांगचे ना, शेवटी आमकां लोकांक अशा पद्दतीचे सायन सिमटम्स आसात, आमकां कोणाक जर एखाद्याक दिसता आसत आमकां टेस्ट करपाक जाय जाल्यार ती करपा खातीर आमी हें करून घेता. सगळ्या लोकांचें सहकार्य हांव अपेक्षीत करता. सर्वेक वचपी आमचे सगळे लोक हे म्हणजे तेंच्या पासून कोणीच डावट घेवचो न्ही की तेंच्या पासून पसरूंक शकता, तितको डावट कोणीच घेवचो न्हू, कारण आमी अशा पद्दतीचो कोणूच जाका सगळ्यांक वेरीफाय करून आमचे टिचर्स, स्टाफ, गव्हर्मेंट स्टाफ हे सगळ्या जाणांक वेरीफाय करून अशा पद्दतीचो सर्वे जो आसा हो करपाचो ठरयला. आयच्या विडियो कॉन्फरन्सींग करता आसतना 5-6 राज्यांनी स्वताहून आमी अशा पद्दतीचो सर्वे केलो आनी ताजो मोठो बेनिफिट्स आपल्याक जालो हें सांगपाक तेंच्यांनी ऑलरेडी सांगता आसतना सगळे हें आयलें. आयच्या बाकी कालच्या मिटिंगेन प्री मॉन्सून वर्क एक्टिविटी ह्यो खूब कडेन म्हणजे 170 ग्रामपंचायतींनी सुरू जाल्यो, सगळ्या मुन्सिपालिटींनी सुरू जाल्ल्यो आसा. 14 तारखेच्या उपरांत म्हणजे सगळ्यांत व्हडलो इशू जो आसा आत्तां हो प्रत्येक कडल्या प्रत्येक मुख्यमंत्र्यांक इशू आशिल्लो रिगार्डींग the migrant labour. सगळे जाण सद्या म्हणजे वचूंक मेळटलें काय ना ही एक चिंता आसा, तरी सुद्दां पळोवया डिसिजन सेंट्रल लेवलाचेर आसा, जे डिसिजन घेतले त्याच लेवलाचेर ते डिसिजन डिस्कस जाले वयतले. एग्रीकल्चर एक्टिविटी ही एग्रीकल्चर एक्टिविटी ही राज्यांत सुरू जाल्या. 19 हार्वेस्टरां सगळें सुरू जावंक ना, पूण म्हाजी रिक्वेस्ट आसा सगळ्या फार्मरांक, थोडेशे त्रास जातले बट आमकां आसा तो लेबर सायटी वयल्यान व्हरोन की तांकां वापरून आमी हार्वेस्टींग करून घेवचें पडटलें, कारण सगळ्या मोठ्या प्रमाणांत पयलीं सारको भायल्यान येवपी फोर्स हे फावटी येवचो ना. आमकांय थोडेशें आमी सगळ्यांनी काम करप हें गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता. हांव गोवा बागायतदार, परत आदर्श बाजार ह्या सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा की तांच्यांनी काजी घेवपा खातीर मोठ्या प्रमाणांत सुरू केलो. आमच्या काजीवाल्या शेतकऱ्या खातीर मोठो रिलीफ हो तांच्यांनी दिल्लो आसा. आमी आमची एनफोर्समेंट एक्टिविटी, IGP तेजे पुराय टीम, आयजूय म्हाका हांवें परत आयज IGPक सांगलां की वास्को रेल्वेंतल्यान काही हुबळी आनी हांगासले लोक म्हणजे मालगाडींतल्यान हांगासर येता. म्हाका आज सकाळीच एकट्यान इन्फॉर्मेशन दिली, पूण आमी ऑलरेडी हेका सांगलां की IGPक, स्टेशन मास्टराक तेंच्यांनी अशे जर लोक आयले जाल्यार ताका जबाबदार धरचो पडटलो, तो ताका वॉर्निंगूय दितलो. हे लोक जे आसा, कारण आमी इतके क्वॉरंटायन सगळ्या जाणांक दवरल्या उपरांत अशा पद्दतीचे लोक राज्यांत येवन उपयोग ना. मायन्यूट गजालीचेर आमी लक्ष दवरीत आसा, त्या खातीर कोणाकूच म्हणजे फुडले 15 दीस तरी परत एकदां स्टेटीन एंट्री करपा खातीर मेळची ना. परत एकदां IGPक इन्स्ट्रक्शन दिल्ली आसा हेजेर. Availability of the civil supply, आपल्या सिवील सप्लायचे सगळ्या सिवील सप्लायच्या शॉपाचेर मोठ्या प्रमाणांत आमी प्रायोरिटी रेशन कार्ड होल्डर आनी BPL card धारक हांकां मोठ्या प्रमाणांत सगळ्या जाणांक तांदूळ हो मेळपाक सुरू जाला. जे एबाव पॉवर्टी लायन आसा हांकांय बी कमी रेटीत तांदूळ मेळचो हो आमचो प्रयत्न आसा. फुडल्या 8 दिसां भितर तांची वेवस्था जातली, कारण काल हांव एक म्हाज्या मतदारसंघात भोंवन पळयता आसतना हांवें पळयलें की APLाचें म्हणणें आसा की आमकांय मेळचें. आमचो प्रयत्न चल्ला की काही कमी रेटीत तरी तांकांय बी एवेलेबल करून दिवपाचो असो सरकाराचो प्रयत्न तांच्याय बाबतींत चल्ला. आमी रिगार्डींग the quarantine facilities, ज्यो ज्यो क्वॉरंटायन फॅसिलिटीज आसा थंयसर सगळी कडले आतां व्हडलेशे कोण क्वॉरंटायन उरूंक ना, बट तरी सुद्दां आमी आमच्यो क्वॉरंटायन फॅसिलिटीज सगळ्यो एक्टिवली दवरल्या. परत जर आमकां केन्नाय लागलें जाल्यार आमकां त्यो क्वॉरंटायन फॅसिलिटीज यूज करपाक मेळपाक जाय. कालचे फॉरेनर्सचे फिगर, थोडेशे फिगर्स परत एकदां हांव ते रेक्टिफाय करता. 3314 फॉरेनर्स आतां पर्यंत 19 फ्लायटांतल्यान हांगासल्यान मायग्रेट जाले, हांगासल्यान इवेक्युएट जाले, हांगासल्यान गेले. तरी सुद्दां आजुनूय म्हणजे हांव काल अंदाज घेतलो 300-400 रशियन आनी लोक जे आसा हांगा आसा, तांकां अजून व्हरपाचो कांय विशय अजून जावंक ना. ओके, ह्या पद्दतीचो वेगवेगळे विशय काल पयरच्या मिटिंगेन डिस्कस जाले. आमी मुद्दामून आमच्या कोवीड-19 हाजेर आतां केल्लें टोटल प्रेजेंटेशन एक वेवस्थीत रित्या PPT ही तयार केल्या, ज्या PPTच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळ्यो गजाली आमचो सेंट्रलाक रिपोर्ट धाडपाक आनी स्टेटींतल्यान आमी कितें रिपोर्ट करता हाज्यो टोटल हें सगळें वेवस्थीत PPT तयार केल्या. तेन्ना गोंय राज्यांतल्यान कशा पद्दतीन कोवीड-19 हाजेर काम आमचे सगळे जाण म्हणजे पुराय फिल्डांत आसलेले लोक करता हें लोकांक कळप गरजेचें आसा. ताजी हांव फाल्यां पर्यंत तुमकांय सगळ्या जाणांक डिटेलान धाडून दिवपाची वेवस्था ही तुमकांय करता. आमची सगळी टीम खूब CS आनी बाकीचे सगळे जाण खूब बरे रितीन काम हे अशा पद्दतीन सगळे जाण करीत आसा. ओके, आयच्यो परत ज्यो टेस्ट आशिल्ल्यो त्यो सगळ्यो टेस्ट परत एकदां नेगेटीव आयल्या. हय, कमिटी नोटिफाय केल्या आमी, जेका इकॉनॉमीक रिवायवल कमिटी, त्या कमिटींत हांव तेंची नांवां वाचतां की मिस्टर श्री नितीन कुंकळकर, ताज्या उपरांत शिवानंद साळगांवकर, श्रीनिवास डेम्पो, यतीन काकोडकर, ब्लेस कोस्ताबेर, श्री सचिन राणे, श्री गांवस, आर्किटेक्ट निलेश साळकर, श्री बॉनी पेरेरा, डॉक्टर प्रदीप सरमुकादम, श्री निलेश बोर्डे, यशवंत कामत चार्टर्ड अकाउंटंट, श्रीमती कामाक्षी पै, नाबार्ड, श्री MV Rao Ravi Kumar, state bank of India, Shri Ajit Parulekar, JM Goa आनी श्री दौलत हवलदार, सेक्रेटरी फायनान्स, मेंबर सेक्रेटरी ह्या कमिटीचो उरतलो. ह्या पद्दतीन कमिटी ऑलरेडी नोटिफाय जाली. एक 15 दिसांनी तांकां पयलो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट बद्दल जो सगळो दिवपाक जाय तो करून दी म्हटलां. Second is an expenditure prioritising committee, म्हणजे स्टेटींतल्या फुडल्या वर्सभराक कितें एका प्रायोरिटायज करचें, कसलें काम, खंयचो प्रोजेक्ट प्रायोरिटायज करचो हाज्या खातीर Shri Parimal Rai chief secretary, Shri Puneet Goyal principal secretary power आनी श्री दौलत हवलदार अशी तीग जाणांची कमिटी जी आसा ही तीग जाणांची committee for the expenditure prioritising आनी रिवायवल अशा दोन पद्दतीच्यो कमिटी ज्यो आसा ह्यो काडलेल्यो आसा. म्हाका दिसता आमी कोविडाचेर काम करता आसतना तशी सगळ्यांच्या सहकार्याची गरज आसा. ही आतांच न्ही, फुडलें वर्सभर सुद्दां परत एकदां सगळ्यांच्या सहकार्याची गरज उरतली. कोवीड रिलीफ फंड जो आतां पर्यंत जवळपास 8 कोटी रुपया सुमार लोकांनी जमा केले. अजुनूय बी मोठ्या प्रमाणांत कोवीड गोवा कोवीड-19 रिलीफ फंड ह्या एकावंटाचेर राज्याक मदत करपा खातीर आनी PM care कोवीड फंड हाजेर माननीय पंतप्रधानान आवाहन केलां त्या प्रमाणे त्याय फंडात सगळ्यांनी जमा करचें अशें सगळ्या जाणांक हांव विनंती करतां. आनी फाल्यां इस्टर, म्हणजे सगळ्या गोंयांतल्या सगळ्या लोकांक, क्रिस्तांव भावांक सगळ्यांक हांव इस्टराच्यो शुभेच्छा व्यक्त करतां. ना, व्हिडियो कॉन्फरन्सिंगान 15 स्टेटी पयलींच ठरलेल्यो. ज्या स्टेटीन खूब मोठ्या प्रमाणात फोकस आसा त्योच स्टेटी ज्यो आसा ह्यो प्रायोरिटायज आशिल्ल्यो, पण आमचे इन रायटिंगान आमी पयलींच तांकां धाडिल्लें. सर्विसीस खंयच्यो खंयच्यो रिलॅक्स केल्यो वयतल्यो आनी कितें हेजी जेन्ना सेंट्रल गायडलायन येतली सोमार पर्यंत, तर सोमार पर्यंत आमीय बी स्टेटीची गायडलायन जी आसा फॉलो करतले. बट म्हाका एक दिसता की इकॉनॉमिकल एक्टिविटी सुरू जावप हें गरजेचें आसा. एग्रीकल्चर हेका प्रायोरिटी दिवप हें सुरू, म्हणजे कारण एग्रीकल्चर एक्टिविटी आतां जावपाक जाय. इकॉनॉमिकल एक्टिविटी जावपाक जाय, जश्यो pharma, food industry within the state जो कॅप्टीव लेबर आसा हांगासर आनी गोंयकार आमी जरी म्हटल्यार पळय फार्मा इंडस्ट्री सुरू जाली, आमी नियर बाय लोकांक तांकां एलाव करूंक ना. आजून परत सांगता हांव, फार्मा इंडस्ट्री कडेन हांव परत उलयना, फुडले 15 दीस सुद्दां भायल्या स्टेटींतल्यान येवपाक तांकां एलाव करचें ना. हांव तुमकां कळपाक जाय म्हूण सांगता, हांव प्रत्येक चेक पोस्टा वयल्या पी I कडेन सेपरेट उलयतां, पब्लीक सर्वीस कमिशन ऑफिसर आसल्या कडेन सेपरेट उलयतां. काल जेन्ना हांव ह्या सगळ्यां कडेन उलयता आसतना म्हज्या लक्षांत आयलें की नॅशनलायज बँकेत काम करपी स्टाफ डेली कारवारच्यान हांगा येता म्हणून म्हज्या लक्षांत आयलें. एक एक एकदां वयर लेवल बसलो म्हणून कळना, सेक्रेटरीच्या मिटिंगेंतल्यानूय कळना, सकयल लेवलाचेर उलयता काय कळटा. हांवें सोमतेंच वेरीफाय केलें जाल्यार हय 3 जाण कंटिन्युअस डेली येताले, हांवें बंद केलें. हांव सांगता ATMा खातीर एखादो दुसरो येवं शकता, डेली येवन वचूंक शकना. फाल्यां सकाळीं कारवार कोण तरी थंयसर येतलो, परत तो हांगांतल्यान ट्रान्समीट जातलो. हांव इतकें मॉनिटर करता म्हणून सांगलें की अशा पद्दतीचे हे डेली येवपाक वचपाक मेळचें ना. फार्मास्युटिकल इंडस्ट्रीक सुद्दां फुडले 15 दीस सुद्दां आमी जे तांच्या कारवारच्यान आनी कोण बांद्या आनी सावंतवाडीच्यान येताले तांकां आमी येवपाक दिवचे ना. सी फेरर्साचो इशू आमी बरोवन धाडला आनी आयच्या व्हिडियो कॉन्फरन्सिंगाच्या माध्यमांतल्यान केरळ म्हणजे म्हाका उलोवपाक मेळोंक ना, म्हाका उलोवपाक मेळ्ळो निश्चितूच हांव काडटलो आसलो. फाल्यां पंतप्रधाना कडेन हांव पर्सनल उलोवपाचो, म्हणजे व्हिडियो कॉन्फरन्सिंगाच्या दुसऱ्या दिसा आमकां सदांच जे मुख्यमंत्री उरता तांकां सकाळी फुडें उलोवंक मेळटा. हांव फाल्यां परत एकदां हेज्या कडेन उलयतलो पंतप्रधाना कडेन. बट आज केरळच्या मुख्यमंत्र्यान तो विशय काडलेलो, ताजेर तांच्यांनी जरी म्हटलें जाल्यार इंडियन एम्बसी कडेन सगळ्या कडेन म्हणजे पर्सनली सगळ्यां कडेन उलोवप चालू आसा, बट आयच्या घडीक तरी तेजेर आजुनूय निर्णय जावंक ना. बट इंडिविज्युअली भारत देशांतल्यान ministry of the external affairs ह्या प्रत्येक राज्यांतली आमची इंडियन एम्बसी तितकीच एक्टीव आसा, तेंच्या हेल्थाची काळजी घेता काय ना हें प्रत्येका कडेन मॉनिटर करता हें माननीय पंतप्रधानान सांगलें. तुज्या हांव इन्फॉर्मेशना खातीर सांगता, गोंयांत खंयचीच वेसल्स येवंक नासली. हांवें स्वता चॅक केलां कॅप्टन ऑफ पोर्टा कडेन, कारण म्हाका फक्त हो कॅप्टन ऑफ आपलो पोर्ट मिनिस्टर बाब मायकल लोबो आनी हो विशय सांगलेलो ऑफिशियली आपल्या कडेन ह्या पद्दतीचे आयल्या म्हणून की आमकां रिक्वेस्ट आयल्या म्हणून. हांवें ताका विचारलें, चवकशी केली जाल्यार वेसल हांगा येवंक नासली, वेसल मुंबयत आसली. ताज्या उपरांत हांवें ताजे कडेन डिस्कस केलें की वेसल मुंबय आसात जर अर्द्या जाणांक मुंबय देंवयल्या तांकांय म्हणजे बाय MHA guideline ही तांकांय थंयच देंवोवपाक जाय. तांकां थंय देंवोवन तांकां 14 दीस क्वॉरंटायन वेवस्थीत रित्या ते दवरता किंवा परत दुसऱ्या बोटीचेरूय क्वॉरंटायन रावं येता. 14 दिसांची क्वॉरंटायन सर्टिफिकेट घेवन जर ते आयले जाल्यार गोंयान एंट्री करपाक कांयच हरकत ना. हांवें तांकां तेंय सांगलें की तुमी 14 दिसांची क्वॉरंटायन सर्टिफिकेट घेवन येया. आमी तांकां हांगासर परत एंट्री केल्या उपरांत 14 दीस क्वॉरंटायन दवरून तांची टेस्ट जी आसा ही केली वयतली. आमकां शेवटी ते गोंयकार आसा, तांकां घेवपाक कांय हरकत ना, पण आतांच्या घडीक एमएचएचो गायडलायन फॉलो करप हें गरजेचें आसा. हां, हांवें तुका सांगलें पळय, म्हणजे हो इशू फक्त गोंया पुरतो मर्यादीत ना, तसो ऑल इंडिया इशू आसा. त्या खातीर आमकां शेवटी ministry of the external affairs with in consultation with the prime minister हांच्या बरोबर तो निर्णय जातलो हाची खात्री आसा. नक्की तांकां हाडटले. ना, म्हाका इन्फॉर्मेशन ना, म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळना. फूड इंडस्ट्री आमी पयलींच एलाव केल्ल्यो, आतांय काही प्रमाणात सगळ्यो फूड इंडस्ट्री ज्यो आहा त्यो एलाव केल्यो वयतल्यो. ज्या जाग्यार क्रावड जाता, म्हणजे मार्केटाक एखाद्या रेस्टॉरंटान एखाद्या एखादें आमी म्हणटले की फंक्शन आसतलें, म्हणजे तें एखादें आमी कदाचीत जावचें ना. सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून बाकीच्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो केल्यो वयतल्यो. हय, शेवटी आमकां प्री मॉन्सून वर्क ही लक्षांत घेवन आमकां काही कामांक पीडब्ल्यूडीच्या सुद्दां कामांक हें परमिशन दिवचें पडटलें अशें म्हाजें म्हणणें आहा. आतां शेवटी सेंट्रल गायडलायन जी कशी येता तें पळोवन आमी तांकांय एलाव करतले. म्हणून तुका म्हटलेलें it is coming, all works are coming under the pre monsoon. ती जाली, ताज्या भायर आमचे प्रोजेक्ट जर आमी पावसान ते केले ना जाल्यार पेडणेच्यान येतना खूब मोठे त्रास जावपाक शकता, कारण शेवटी तो रस्तो जो आहा पळय न्ही रे थंय खूब मोठ्या प्रमाणात तें काम पावसा पयलीं करप हें गरजेचें आहा. 15 तारखेच्यान म्हाज्या अंदाजान 15 तारखेच्यान सगळ्यांक ती कामां जी आसा ही करपाक मेळटली असो म्हाजो अंदाज आसा. सर्वेक वयता त्या लोकांक कोणीच भितर घेवपाचो गरज ना. आपल्या घरा भायर दवरुनूच तो जे प्रश्न विचारता त्या प्रश्नाची उत्तरां दिली खूब जाली. म्हाका दिसता कोणीच कोणाक भितर घेवन ताका बस सुद्दां म्हणपाची गरज ना. ते ऑल गव्हर्मेंट सर्वंट आसा आमचे आनी तांकां तुमी 5 मिनटांनी जे ते 5 प्रश्न विचारतले त्या 5 प्रश्नाची खरी खरी उत्तरां दिवची सगळ्यांनी, आपलीय दिवची आनी आपल्या शेजाराच्या घरांतली कितें खबर आसा जाल्यार तीय दिवची. म्हणजे शेजाराच्या घरांतल्यान एखादो जर भायल्या स्टेटींतल्यान कोण येयला, तेजो पुण्यांतल्यान आत्तां येयला आनी खंयच्यान येयला, कारण आमी आमी पळयता की वेगवेगळ्या पद्दतीन खंयच्या दुदाच्या गाडयेर बसोन, भाजयेच्या गाडयेर बसोन अशेय लोक राज्यान येवपाचो प्रयत्न करता. आमकां भाजयेच्या गाडयेर बीन बसोन येतात, आमी ते जाता थंयसर आडयता, पण एखादो दुसरो आमकांय चोरून येवं शकता. पण आतां पुण्या सांगलींतल्यान जर फाल्यां सकाळीं असो कोणूय येयलो जाल्यार तो आमकां डेंजर आसा, तो आमकां रिस्की आसा. आमी म्हणटले तो म्हाजो बाबा, बट तो राज्या खातीर आमकां योग्य न्ही. जर त्या खातीर प्रत्येक कडेन आपुणूय सांगचें, आपूण सांगलींतल्यान आयल्यार त्रास करिना, आमी वयल्यान तेजी चड काळजी घेता. ताका क्वॉरंटायन सेंटरान दवरून तेजी सगळी काळजी, तेजी जेवणाची, खाणाची, रावपाची काळजी घेवन वयल्यान तेजी टेस्ट करता. म्हणून म्हजी गोंयकारांक रिक्वेस्ट आसा, परत परत सांगता हांव, म्हणजे आतां जो कोण लिपोवन दवरूं नाकात प्लीज, किंवा गाडयेचेर बसोन खंयच्या लिपोवन कोणाच्या गाडयेच्यान आयलो आनी घरांत येवन रावलो कोणाक दिसना असो, अशें करूं नाकात. आमकां एक दोग जाण आयडेंटिफाय जाले, तांकां मदीं आमी क्वॉरंटायन सेंटरान दवरले. योगायोगान तेंची तांकां कसले सायन सिमटम ना, टेस्ट करचें पडोंक ना, ही गजाल वेगळी. पण गोंयभरच्या लोकांनी आनी लोकांनी समजून घेवचें, हें तुमच्या आरोग्याच्या नुसार, तुमच्या फॅमिलीच्या आरोग्याच्या नुसार खूब म्हत्वाचें आसा. आमकां आमकां एखादी दुसरी केस म्हणजे कोण तरी आयलो आनी केस वाडली तेजी चिंता ना, तो ट्रीट जातलो. आमकां विश्वास आसा, आमचे दोतोर खूब बरें काम करता, म्हणजे डॉक्टर एडवीन आनी तेजी पुराय टीम खूब बऱ्या रितीन काम करता ही खात्री आसा. हांव कंटिन्युअसली तेंचे इन टच आसता. त्या खातीर असो जर कोण आयलो जाल्यार तेंच्यांनी आमकां सांगचें, आमी तांकां वेवस्थीत रित्या क्वॉरंटायन सेंटरान दवरून लागले जाल्यार टेस्ट करतले. हेजो अर्थ क्वॉरंटायनान दवरून म्हणजे तुमकां पुलिसान भितर उडयल्या सारकें समजूं नाकात, ही म्हाजी रिक्वेस्ट. ताजेर हांव उलयता, हांव पयर उलयलां. तुका सांगलें आत्तांचे घडीक म्हणशीत जाल्यार आमच्या कडेन कोणूय जर आयले जाल्यार सफिशियंट फेसिलिटीज आमच्या कडेन आसा. म्हणून तुका म्हणलें it depends, फाल्यां सकाळीं कितले जाण आतां तरी म्हटलें सी फेराना भावांक आमच्या हाडपाचें जालें जाल्यार कितल्यांक हाडटा आमी, म्हणटा आमी तितकी कॅपेसिटी दवरता. गोंयांत इतक्या मोठ्या प्रमाणांत हॉटेल्स आसा, फाल्यां जाल्यार आमी रिक्विजीट करूं शकता. गव्हर्मेंटाक इन स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंट करता आसतना आमी कितेंय राज्यांतलें खंयचें हॉस्पिटल, राज्यांतलें खंयचेंय हॉटेल आमी विदीन 24 आवर्स ते रिक्विजीट करपाची पावर स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंट, आतां आतां नॅशनल डिजास्टर मॅनेजमेंट चालू आहा. नॅशनल डिजास्टर एक्टाच्या अंडर खंयचेय हॉटेल करूं येता, any five star hotel also. अरे जेन्ना हें सांगलें तेन्ना तुवें हो प्रश्न आनीक विचारूंकूच जायना. तुका सांगलें हांवें, नॅशनल डिजास्टर एक्टाच्या अंतर्गत राज्यांतलें खंयचेय हॉटेल आमी 24 अवर्स ताका नोटीस दिवच्या पयलीं सुद्दां आमी रिक्विजीट करूं येता, आमकां जाय जाल्यार, सरकाराक जाय जाल्यार. शेवटी नॅशनल डिजास्टर म्हणून तेजेर आनी तुमी दुबाव घेवं नाका. आनी गोंयांत म्हाका दिसता इतक्या मोठ्या प्रमाणांत फॅसिलिटीज एवेलेबल आसा. क्रेडीट सोसायटी म्हाका दिसता 15 तारखेच्यान आमी दोनदा रिक्वेस्ट धाडली, बट 15 तारखेच्यान म्हाका दिसता सुरू जातल्यो. सर्वे आमी शक्यतो सर्वे जो आहा ते लागींच म्हटलां, जर कोणाक ट्रान्सपोर्टेशन अजुनूय बी प्रॉब्लेम कितें आसत जाल्यार आमी म्हटलां की आमचो जो इन्सिडंट कमांडर आनी डेप्युटी कलेक्टर हे तेंची वेवस्था करता. अंगणवाडीच्या वर्कराक आमी तेज्याच वार्डांत घातला, भायर घालूंक ना. चुकून कोणाक घातला जाल्यार तेणी चेंज करून घेवचें. आसा आमचो जो इन्सिडंट कमांडर जो आसा पळय न्ही, त्या जाग्यार पब्लीक म्हणजे खंय ना खंय तरी बाकी तेजी वेवस्था जी आसा ते करतले. आमची गाडी तेंच्या बरोबर आसतली. आमची गाडी जी आसा पळय त्या टिमीच्या बरोबर अजुनूय म्हटलां आमी PWD बाकीच्यो आमच्यो गव्हर्मेंटच्यो व्हेकल्स ह्यो मोठ्या प्रमाणांत तांकां सगळ्यो हे जे आसा ते एवेलेबल करून दिवपाचो आमचो प्रयत्न. खंय तरी पंचायत आसतली, खंय तरी प्रायमरी शाळा आसतले, खंय तरी इवन जो लंच सुद्दां तेंचे थंय प्रोवायड करपाची हेजी सोय जी आसा. आनी शेवटी विशय 2 किंवा 3 दीस हाज्या वयर ना. एकट्या सर्वे टिमीक चडान चड 3 दीस, 3 दिसाच्या वयर एकट्याक सुद्दां काम करचें पडना. आनी उरलेल्यांक नाय जाल्यार आतां सोमारच्यान सगळ्यांक कामाक येवपाक जाय. सर, तुम्ही नॅशनल गायडलायन्स म्हणतो, national guidelines would be I do feel that would be more strict. तुमी घाला त्या आयज जेन्ना इतले घाल्ले आसतना थोडे जाण सुसेगाद आयज ते भोंवता हिंगा इतले हें आसा. फाल्यां ते नॅशनल गायडलायन्स घालून ते अशें वतले व ते स्ट्रीक एक्शन कारवाय जातली. तुज्या कडल्यानूय थोडी सजेशन येवनी, कारण स्ट्रीक एक्शन फक्त सरकारा कडल्यान घेतली न्हू रे, जाल्यार सरकारूच घेता म्हणटा. लोकांनी थोडी सजेशन दिवपाक जाय कितें एक्शन घेवं ती, कारण शेवटी हो पिरियड खंय तरी भोंवपाचो पिरियड न्ही, हितून लॉकडावन म्हणटा उपरांत घरान रावपाक जाय. फुटबॉल आनी cricket. Sir, sir, how you take care of the common man? Because after 15 again you will go for the lockdown. There are the pilots, then taxi, then so many people are there. हो इशू राज्यांतल्या सगळ्या लोकांचो आसा. हांव परत सांगता, म्हणजे कॉमन मॅन म्हणटा आसतना तूं जो राज्यांत डेली वेजी कामाक वयतालो तेजो आसा, पायलटाचो आसा, टॅक्सीवाल्याचो आसा, खंय तरी लेबर म्हणून काम करतालो त्या गोंयकाराचो, सगळ्यांचो इशू आहा. आतां आमी आमच्या परीन जे जे विशय सॉल्व करपाक मेळटा ते ते टॅकल करीत आसा. आनी आमी जशें म्हटलां आतां पळय BPL हे थोडे जाण BPL APL जे जे कोण ज्या ज्या कॅटेगरीत येता तांकां त्या त्या पद्दतीची मदत सरकाराक ज्या ज्या जाग्यार दिवपाक मेळटा ती ती मदत आमी करीत आसा. जाणा, लेबर कमिशनर तेजेर, लेबर कमिशनर तेजेर ताजेर लिस्ट हे करीत आसा. थोड्या जाणांचेर आमी एक्शनूय घेवपाक सुरू करतले. SSC exam म्हाका दिसता आतां तिजो विचार हो मे म्हयन्यान पळयता, म्हणजे 30 मेच्या उपरांत म्हणल्यार 10 दीस एडवान्स कळयतले. अजून डिसिजन घेवंक ना, सोमार दीस डिसिजन घेतले. गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणजे येता ते सगळे घेवपाची वेवस्था, तेजी चिंता करूं नाका तूं, सगळे येता ते. So how much fund has been covered from this COVID and CM? Total fund. आमकां आयलो काय म्हणटा रे तूं? सेंट्रला कडल्यान आतां आमकां एक म्हणजे स्टेट डिजास्टरच्या अंडर 6 crore rupees आयल्या आनी तो हो आमी 10 crores मागल्या, बट आतां पर्यंत तेणी 1.5 धाडला फॉर the हे आमकां हेज्या खातीर अंडर हेल्थ डिपार्टमेंटा खातीर, बट तो रेक्टिफाय करून धाडटा म्हटला. म्हणजे आमी हे जो कोवीड गोवा कोवीड फंडांत 8 कोटी प्लस. हा, आतां तूं सगळे पयशे मेजता आसत जाल्यार गजाल वेगळी, ते तुका सांगता. म्हणजे 180 crore हो आमकां योगायोगान आमकां म्हणजे डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड आनी हेजो आमचो स्टेट परमनंट फंड हो 180 crore आमकां मेळटा. ते आमकां सगळो बाकीचो खर्च करपाक व्हडलेशें बर्डन स्टेटीच्या ट्रेजरीचेर येवंक ना. उत्तराखंड डिझास्टराक जो फंड तयार जालो काय आमचो 8 कोटी, तो जो खंयच्या संस्थेक निवडलेलो तेंच्यांनी तितूंतले कांय खर्च करूंक ना. तो जर गरजेक लागता जाल्यार आयज गोंयांत खर्च करपाची गरज आसा. म्हाका कळोंक ना. आनी तेका आमी. हय, गोवा सरकार. ना ना, तुज्या जस्ट ह्या तुज्या म्हायती खातीर सांगता. म्हणजे हांव मुख्यमंत्री जाल्यार पण एकदां हांवें रिव्यू ना, ना, घेतलेलो. तूं- ना, पयलीं केल्लो तो. ना ना, हय. पण एके संस्थेचे हांवें रिव्यू घेतलेलो. तेंच्यांनी थोडेशें कितें काम केलां आनी म्हाका रिपोर्ट दिल्लो कांय एकदां. करूं ना. हांव चॅक करता. हा, तो आमकां गरज संस्था आसा. खंयची खबर आहा? हा? खंयच्या संस्थेची निवड केल्ली? तुका दिता हांव 10 मिनटां. दी. सर, एक एक बिग सोंपयता मरे हिंदी. ना, एक राष्ट्रीय. फॅमिली फिरकला, तुमकां कॉन्टॅक्ट जाल्लो दिसता गोंयची. कितें कितें? एक इंडोर इंडोर. हय. गोंयची family. त्या फॅमिलीच्या हांवूय कॉन्टॅक्टान आसा. त्या फॅमिलीक हांव पर्सनल वळखता. ओके, हांवें ताका सांगलें, कितें सुवेवस्था करूंक जाय जाल्यार हांव करता, बट तेच्या नंतर ती वेवस्था तशी कांय ना. हांवें तिकेट सुद्दां जाय जाल्यार काडून दिता म्हटलेली. हांव पर्सनली वळखता त्या फॅमिलीक, बट तेंच्यांनी तें नाका म्हणलें. आमकां येवपाकूच जाय म्हणटा परत. पण आतां ताका हांवूय हेल्पलेस आसा थंयच्यान हांगा हाडपा खातीर. जेवणाचें बी कितें हाल आसता. ना, हांवें ताका तें सांगलें, तें करूं जाल्यार हांव करता, बट तें तेंच्यांनी नाका म्हटलेलें म्हाका. हांव थंयसरूय कोणाकूय कार्यकर्त्याक धाडून करता म्हटलेलें. ती आमची वेवस्था आसा. इवन दो टिकेटीची जाय जाल्यार हांवें करता म्हटलें, ती वेवस्था आसा म्हणलेली, पण हांव तेंच्या संपर्कान आसा. ओके.